आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। भलायकेचें म्हत्व पटोवन दितना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिल्लो मंत्र पुराय करपाचो गोंय राज्याचो यत्न चालू आसा, अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली। वास्कोचे आमदार दाजी साळकार आनी गोंय वैजकी महाविद्यालय हांच्या जोड पालवान वास्को काल घडोवन हाडिल्ल्या वैजकी शिबिराचें उक्तावण केल्या उपरांत उलयतना मंत्री राणे हांणी म्हळें, आतां मेरेन चडांत चड वैजकी सेवा लोकां मेरेन पावोवपाचो यत्न सरकारान केला। मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन आपणे आनीक 100 अँब्युलन्सी मागल्यात। तातूंतल्यो 10 ते 12 अँब्युलन्सी ह्यो फक्त आताकाच्या दुयेंती खातीर आसतल्यो। तशेंच दर्यादेगे लागसार अँब्युलन्स सेवा उपलब्ध करून दिवपाचो निर्णय घेतिल्लो आसा। वैजकी सेवा ही प्रत्येक गोंयकाराच्या घरा मेरेन पावप होच ही शिबिरां घडोवन हाडपा फाटलो उद्देश आसा, अशें तांणी म्हळां। ह्या वेळार आमदार दाजी साळकार हांणी आपल्या खर्चांतल्यान दिल्ल्या नव्या अँब्युलन्सीचें उक्तावण राणे हांचे हस्तुकीं जालें। ह्या वेळार आमदार दाजी साळकार, नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार, गोंय वैजकीय महाविद्यालयाचे दोतोर शिवानंद बांदेकार आनी हेर सरकारी अधिकारी हाजीर आशिल्ले। दर्यांत तारवार काम करपी तारवट्यां खातीर केंद्र सरकारान कल्याणकारी येवजण्यो सुरू करच्यो, अशी मागणी काल गोवा सीमॅन असोसिएशन ऑफ इंडिया ह्या संस्थेन केल्या। ह्या संघटने वतीन काल राष्ट्रीय तारवटी दीस मनयलो। ह्या वेळार पत्रकारां कडेन उलयतना ह्या संघटनेचे अध्यक्ष फ्रँक वेगास हांणी केंद्र सरकारान तारवट्यां खातीर तारवटी कल्याण निधी सोसायटीची स्थापणूक करची, अशी मागणी केली। निवृत्त आनी दुबळ्या तारवट्यांक ह्या वरवीं लाव दिवचो, अशी मागणी करपी पत्र केंद्रीय बंदर, जहाज आनी उदका मार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हांकां धाडलां, अशें तांणी सांगलें। तारवट्यांच्या विधवांक मेळपी पेन्शन 2,500 मेरेन वाडोवचें। तारवार काम करतना खंयच्याय तारवट्याक मरण आयल्यार ताकतिकेची मदत तांच्या फामिलीक 2 लाख रुपयांची मदत दिवची। तशेंच खंयचोय तारवटी बेपत्ता जालो किंवा खंय ताका ओलीस दवरलो जाल्यार तो सुटो मेरेन ताच्या फामिलीक दर म्हयन्याक 10,000 रुपया मेळपाची तजवीज करची, अशी मागणी फ्रँक वेगास हांणी केली। माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या सहकार्यान मिडिया एंटरटेनमेंट असोसिएशन ऑफ इंडिया तरणाटे कलाकार आनी मिडिया वेवसायिकां खातीर WAM म्हळ्यार वेव्स एनायम आनी मँगा कॉन्टेस्ट आयोजीत करता, जाचो उद्देश निर्मात्या खातीर अर्थवेवस्था वाडप ही आसा। तळागाळांतल्या पावंड्यार प्रतिभा सोदप, ताचो विकास करप आनी ह्या कलाकारां खातीर वेवसायीक मुळावी बांदावळ तयार करप हें ह्या सर्तीचें ध्येय आसा। ही सर्त भारतभर वेगवेगळ्या शारांनी जाता। चेन्नईत ह्या खेपे सर्त आयोजीत केल्ली। गोंय शालांत मंडळान घेतिल्ल्या 10वेच्या परीक्षेचो निकाल फाल्यां सोमारा 7 एप्रिलाक सांजवेळा 5 वरांचेर जाहीर जातलो। निकाल मंडळाचे अधिकृत संकेतथळ अपलोड करतले। गोंय शालांत मंडळान राज्यान 1 मार्च 2025 ते 21 मार्च 2025 मेरेन 10वेची परीक्षा घेतिल्ली। अंदू 18,838 विद्यार्थी परीक्षेक बशिल्ले, तांतले 9,280 चलयो आनी 9,558 चले आशिल्ले। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यात चडांत चड तापमान 35 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26 डिग्री सेल्सियस आसतलें। हवामान खात्यान कोकण आनी गोंयच्या कांय सुवातांनी कालोर जावपाचो आनी दमट हवामानाचोय अदमास उक्तायला। IPL T20 क्रिकेट सर्तीन काल रातीं चंदीगडांतल्या महाराजा यादवेंद्र सिंग आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमांत जाल्ल्या खेळांत राजस्थान रॉयल्सान पंजाब किंग्साक 50 धांवड्यांनी हारयलो। पयली बॅटिंग करतना राजस्थानान निर्धारीत 20 ओव्हरींनी 4 विकेटी वगडावन वट्ट 205 धांवड्यो केल्यो। राजस्थाना खातीर यशस्वी जयस्वालान 45 बॉलांनी 66 धांवड्यो केल्यो। पंजाबा खातीर लॉकी फर्ग्युसनान 2 विकेटी घेतल्यो। ताका जाप दितना पंजाब किंग्सान 20 ओव्हरींनी 9 विकेटी वगडावन 155 धांवड्यो करप शक्य जाल्यो। काल आदीं जाल्ल्या आनीक एका मॅचीन दिल्ली कॅपिटल्सान चेन्नयच्या MA चिदंबरम स्टेडियमांत चेन्नय सुपर किंग्साक 25 धांवड्यांनी हारयलो। आज सांजवेळा हैदराबादात सनरायझर्स हैदराबाद आनी गुजरात टायटन्स हांचे मदीं खेळ जातलो। सांजवेळा 7:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जावपाची आसा। 3 मॅचींनी 2 जैत मेळयल्लो गुजरात गुण तालिकेन 3ऱ्या क्रमांकाचेर आसा। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राचें फुडलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटलें आज सांजवेळा 7:20.